The demolition of historic town hall in Sangay began today, following a court order. The building, which had been in a deteriorating condition for years, is being torn down in the presence of municipal council, Mamledar and police. प्रोजेक्ट म्हणजे अजून आम्ही काय हे केलं ना, आमच्या तो मिटींग काडली त्यानंतर आम्ही मागीर एक रेजोल्यूशन घेतले आणि बऱ्यांतली बरी म्हणटा तशें रुमान बाबान सांगता तशी एक बरी बिल्डींग आमी मागतली. कारण की सांग्यावासियांक एक नवें कितें तरी दिवपाक जाय. ह्या बिल्डिंगेक खूब वर्सां जालीं, कळ्ळें तुका न्ही. आनी नवे प्रोजेक्ट सांग्यार येवपाची खटपट इतली वर्सां फाटलें कावन्सील आशिल्लें, तेंगेली मात बी खटपट चालू आशिल्ली. पूण यंदा आमची कावन्सील स्ट्रॉंग आशिल्लें आनी सगळ्यांले डिसिजन कॉमन आशिल्लें आनी फर्म आशिल्लें आमी की व्हरून हें डेमोलिश जावपाकूच जाय म्हणून. कारण की हांगा नवे प्रोजेक्ट येवपा जाय आनी सांग्यार एक डेव्हलपमेंटाची वाटचाल चालू जावपा जाय, चालू आसात तशीच चालू जाता बी. सो त्या रितीन तो एक वाटचाल चालू आशिल्ली आनी तातूंत आमकां हायकोर्टाक मातशें मॅटर कितें जालें हांगसरलें बी सगळ्यांनी तूं जाणा उदय बाब कितें जालें म्हणटा तें. सो तातूंत आमकां यश मेळिल्लें आसा. आम्ही आज आता पेटिशन घातलेलं आनी स्टे ऑर्डर घातली हायकोर्टान. सो आता ते पेटिशन डिस्पोज जाला. अकॉर्डिंगली आमकां डायरेक्शन आसा की कितें डेमोलिशन आसा तें आमचें बेगीन कंप्लीट जावचें. सो आयज आमी स्टार्ट केला आनी असो टायम लिमीट असो फिक्स करूना. रोड आसा कॅरफुली जाता अशें बेगींतल्या बेगीन आमचें डेमोलिशन आमी कंप्लीट करता. कितें मदीं कितें आडमेळ बीन येयल्ली स्टार्टींग मदीं करता आडमेळी म्हणजे स्टे ऑर्डर घातली जशें तुमकां 11 नोव्हेंबराक आमी डेमोलिशन फिक्स केलें. सो आतां एक म्हयनो हायकोर्टान केस चालू आसली. आतां डिस्पोज जाला पेटिशन विथ सर्टन डायरेक्शन बाय ऑनरेबल हायकोर्ट. सो वन ऑफ द डायरेक्शन इज टू प्रोसीड विथ द डेमोलिशन बिकॉज दीस बिल्डिंग इज डेंजरस. सो आतां आमी स्टार्ट केला आहे. कित्याक 2019 20 जेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलो तेन्ना हें टावन हॉल डेमोलिश करपाचें सगळे इंजिनियरींग रिपोर्ट करून सगळे वर्क ऑर्डर म्हणून ते टायमार दिल्ली. आनी आयज सांगकाराक खुशेचो दीस, कित्याक हे टावन हॉल मोडली जाल्यार जायते डेव्हलपमेंट हें सांग्यार दिश्टी पडटलें आनी त्या खातीर जायते लोकांचें म्हणणें आसलें बाबा तुमी केन्ना टावन हॉल मोडटले. आतां आमचें कौन्सील हाजे 2 वर्सां काबार जातकीर पयलीं आमी 10 कौन्सिलर एक फावटी रावन हें डिसिजन घेतला की सांगकाराक बरी हे टावन हॉल बांदून दिवपाचें. हे टावन हॉल आसपाना हे शॉपिंग कॉम्प्लेक्स आसतले आनी कमर्शियल बिल्डींग आसतली आनी ती सगळ्याक आमी लोकांक आमचे धंदो करपाक आमच्या सांगेकारां भुरग्यांक आमी मुखार प्रमोट करतले. कोणाचें हिंगा वायटपण नासतना बरें दीस कोणाक जबरदस्ती करनासतना सगळे लोक आपापलेपणे गेल्ले आहा. कोर्टान कोणाक कितें सांगपाक जाय तें सगळें सांगलेलें. आमकां कोणाचेर पर्सनल कांय वायटपण ना, पूण सांगेकारांच्या हिता खातीर कावन्सिलान 10 कावन्सिलान एकत्र येवन आयज टावन हॉल मोडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. हांव 10 कावन्सिलरांचे आभार मानता.